बरें जालें कोंकणी संस्कृती विशयान पळो न्हू तशेंच दगधनी बगलें पळोरी दुकान देवली बेस्ट पिक्चर सिनेमा विडियोग्राफी जावं दी पुरा सकट बरें जालां बरी आसलेली आमची कोंकणी आमी कशें संस्कृती मुखार सून ओरिजीन म्हूण आमकां एक कळीत आमच्या भुरग्यांक ही कळी थँक्यू बरें जालें खुशी जालें सुपर फिल्म कोंकणी उलयता एरे एकल्या न्ही एक कोटी म्हणून फिल्म पळयची व्हडले स्टोरी व्हडले पिक्चर ब्युटिफूल बरी आसली मुवी बरें आसलें पिंतूर जायते वर्सां पयले मंगळुरांत कोंकणी आळवळी म्हणलें एक गाब उठली इंग्लीश मिडियम स्टार्ट जाल्या त्या वेळार माणसो माणसो असल्या संस्थांनी कोंकणीचे बंदेर उखल धरले आनीक आज आमकां एक तांच्या संस्थेन एक बरें फिल्म पळोवंक मेळ्ळें सगळ्यांनी पळयचें बरें आसा अकॉर्डींग टू मी मुवी बारी बरी जाली आनी पुरा तांणी कवर अप केला कोंकणीचे संप्रदाय जावन दी सकट तरे बऱ्या तरान स्पश्ट रितीन समजयला ताच्या विशयान तांणी परत ते बरें एंटरटेनींग जालें इन्फॉर्मेटीव जालें मस्त बरें जालें थँक्यू बरें आसा बरें आसा म्हज्या पुतान केल्लें म्हाका हें मे बरें जालें बरें जालां बरें आसलें सुपर बरें आसलें एकदम बरी आसली बरें आसलें बरें जालां कोंकणी आमी उरयचें म्हणून आज आमकां मस्त कळ्ळें ह्या फिल्मांत बरें म्हणजे आयज सुपर आसलें मस्त बरें जालें आमची कोंकणी संस्कृती आमी उरयचे ह्या फिल्म हर एकल्यांनी पळयचें म्हणून म्हजी एक आशा ओके बरें जालें कोंकणी फिल्म आनीक मुखल्या दिसांनी मस्त जाणांनी पळयचें आनी थोडे पळयनातलें आमी हातून पळयलां खुशी जाली बारें बरें जालां सगळ्या कलाकारांक माणसोबा नाग आनी सर्व कला वावर केल्ल्यांक विवरे विभाजे कोंकणीचें बरें प्रयत्न तशेंच वाडू बरं आलं खुशी झाली बरं आलं सुपर मूवी बरी असते
आसले बरी आसले मूवी बारी बरी आसा बारी सुपर जली कानी मोस्ट परफेक्ट जली मोस्ट परफेक्ट बरी जली मूवी फर्स्ट क्लास बरी जली फर्स्ट क्लास थैंक यू बरी आसले